आज सुवार्थेंत कारभाराचेच कारभार जेजूच्या वापारींत आपल्या कारभारपणांत चुकून पडलेल्या कारभाऱ्यान परत आपल्या कारभारपणच वापरणं कशें आपणाक इश्ट जोडून घेतले म्हणून विवरिला. सुवार्थेंतले जेजूच्या वापारींत कारभाऱ्यान आदारलेली अनीत उल्लेख केल्या तरी अनीत जेजूच्या वापारींत आज शिकवणेचो विषय नाही. हो कारभारी कशें शाणेपण आणि आपल्या कारभारपण वापरणं आपली परिस्थिती आणि मुखार येवंकाच्या कश्टां काळाक आपणाकच कशें तयार करून घेता म्हणलें हांगासर प्रमुख जाता. अशें संवसारी गजालींनी इतलें शाणेपण दाखयतल्यांनी सर्गी संबंधी गजालींनी कितलें शाणेपण आनी हुशारकाय दाखयनाका म्हणलो विचार सुवार्ता उखलून धरता. वापारींतलो कारभारी विशेष अनितीच्या शाणेपणान आपल्या इश्टांचो स्वागत जोडूंक वावुरता. पूण जेजू तुमकां सासणाच्या बिडारांत स्वागत करचें तसले इश्ट जोडून घेया म्हणटा. पाटलाव्यांचें जिवीत एके रितीन एक कारभारपणच. आपले वापारीच्या शेवटाक विश्वासपणी कारभारपण चलोवचे विशीं जेजू उलयता. ल्हान संगतींनी सयत दनयाक विश्वासी आसची कारभाऱ्यां जावंक संवसारी आनी सर्गी ग्रेस्तकायाच्या गजालींनी तशेंच स्वताच्या आनी हेरांच्या गजालींनी चड पातयेनेची जावंक आनी देवा आनी पेल्याचे सेवेंत एकीनपणी जियोंक सुवार्ता सुचयता. शिसपण मात्र कारभारी जावच्यान न्हय जबाबदारी पाळच्यांत आटापता.